हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रागांजा फ्रॉम गोवा. हांव तुमकां आयज एक इन्सिडेंट सांगता. खऱ्या घडण्याचेर घडलेली खरी खबर अजुनूय घडटा ती. आतां आमी कितें म्हणटा न्हू, लोक सुसायड करता पळय. पयलो आयकलां आसतलें तुमी, सुसायड म्हण कसले बरे व्हडले व्हडले ऑफिसरूय सुसायड करता. द रँक ऑफ पळय IAS ऑफिसर्स, ब्रिलियंट IAS ऑफिसर, ब्रिलियंट पुलीस ऑफिसर, इन्स्पेक्टर आनी तेज्यान व्हडले हायर पोस्टाचे इवन मिनिस्टर पासून सुसायड करता. तुमी आयकलां आसतलें ते पुलीस रिव्हॉल्वर सेल्फ हेजेर आपणाकूच मारता. अशे केसी जाल्ले आहा. आनी थोडे IAS ऑफिसर पासून अशे फॅनाक घोव घेवन मेवलेले आहा. आनीक मिनिस्टर पासून वयरसान उडीबा मारून मेलेले आमच्या गोंयान पासून हो एक इन्सिडंट जाला बावटाय बांदोडकर तेन्ना पयलीं. पूण कित्याक आतां तो मिनिस्टर पळय, तेज्या हातीन सगळो पावर आहा, ताका कितें ना म्हणा, पुलीस तेजे सगळे तेजे. पूण कितें तेजो तो टायम न्हू, ताका पळय टायणी येयली न्हू ती, तो सेफ जावपाक जाय. तूं आ टायमार तूं मिनिस्टर आनी तूं केदो व्हडलो पुलीस ऑफिसर आनी IAS ऑफिसर तें तुका चलना. तुजी मायंड ब्लँक जाता. आनी अशें आमच्या लायफान न्हू एक टायम येता, एक टायम येता. सगळ्यांकूच म्हणून न्हू, पूण थोड्याच्या लायफान येता असो. म्हाज्याय लायफान एक येयला, तें सांगता हांव तुमकां. पूण कितें आहा, तो तुका जेन्ना तो टायम तुज्या लायफान येयलो न्हू, तुका कांय दिसना. फुडें सगळो काळोख, तुका वेळ दिसना वचपाक, रस्तो दिसना, तुजी तकली चलना. आनी तो जस्ट क्वेश्चन फ्रॅक्शन ऑफ मिनीट म्हणटा तशें त्या टायमार तुका दिसता कितें आपुणचो जीव दिवचो दिसता, जावं कितेंय करून सुसायड करची दिसता. पूण त्याच टायमार तो तुका कोणूय पावलो न्हू, आनी तो टायमार तुका तेणें समज तूं वयरसान उडी मारूंक सोदता, फाटल्यान तर कोण येयलो तुका आवाज दिलो तेणें, आनी तेणें ओन पळयलें आनी तें हें जालो, डिस्ट्रॅक्ट जालो, आनी तो टायम ताजो पास जालो. मागीर तो मानना, मागीर तो सुसायड करना. कित्याक तितलोच टायम आसता तो. मागीर तो रियलायज करता, बाबा आपूण कितें करपाचो आहलो, कसो. त्या खातीर तो टायम पळय येता न्हू, तेन्ना कोण तरी पावूंक जाय थिंगा आनी त्या मनशाक सेफ करूंक जाय. दीस इज द थिंग. अशें म्हाकाय जालां. हांव सांगता पळय आतां एक्झॅक्टली कितें पळय तें. हांव मरे मेर्शे रावतालो मेनी इयर्स बॅक पयलीं. आनी म्हाजें पणजे शॉप आहलें, सायबर काफे, आमची कोडतीन म्हणटा थिंगा सायबर काफे आनी ऑल कंप्युटर वर्क एंड सगळे ऑल दीस. तेन्ना इनसायड माय ऑफिस ऑल्सो वॉज देर, कन्स्ट्रक्शन ऑफिस. तो आनी हांव कितें करतालो, म्हाजें सायबर काफे न्हू तें, आनी सगळे ट्युरिस्ट थिंगा पोर्चुगलाचे फॉरेन ट्युरिस्ट थिंगा रावता, न्यू इन्फांतेल थिंगा आमचे मोया तरी ते सगळे. आनी ते रातचे येवन ते इंटरनेट, तेन्ना मोबायल ना कांय ना, ते इंटरनेट देखून सायबर काफेन ते येवन बसताले थिंगा. आनी म्हाजें ऑफिस 12 पासून उगडें आसतालें. तो एकलो भुरगो आसतालो, ती चेडवां सवांक गेली, एकलो भुरगो आसतालो, तो 12 ऑफिस हें बंद करतालो आनी तो वयतालो म्हणटा. आनी हांव केन्नाय म्हाजें काम जावपाक जाय जाल्यार दॅट इज अ कूल टायम न्हू, हांव ऑफिसान बसतालो. केन्ना 11 पासून बसतालो, केन्ना 12 पासून बसतालो. आनी मागीर हांव वयतालो घरा मेर्शे. देन म्हाजो तसलो एक टायम येयलो, मागीर तकली चलना जाली. हांव नको सांगपाक एक्झॅक्टली कितें पळय तें, पूण मागीर सारको ब्लँक कसो जालो, वाटूच दिसना, ताका आन्सरूच मेळना म्हाका. सारको मेंटल कहो जालो. आनी हांव 11 पासून रावतालें, केन्नाय 12 जालें तरी हांव वचना भितर. तो म्हाका म्हाजो भुरगो वर्कर तो म्हणलो कितें एम्प्लॉय, सर वचना काय म्हणल्यार तूं 12 जाली चूप करा म्हणलें. बरें म्हटलें, तुका वचोंक जाय, चल या. बंद केलें आनी हांव येयलो. आनी हांव ते सारको टेन्शनाचेर, तेंच्यान खंय गाडी चलयता तेन्ना मारुती काडी रे ती धाकटी, मारुती 800 येयलो. आतां खंयचो रस्तो घेतालो हांव, मालास आनी मेरी मक्लेड गर्ल्स हाय स्कूल, पिपल्स हाय स्कूल, मागीर तो रस्तो सारको 4 पिलर्स आनी तसो तो रस्तो आमकां लागीं पडटालो मेर्शे वचपाक. जेन्ना पळय हांवें ते मेरी मक्लेड जावन पिपल्स हाय स्कूल जावन मातशें फुडें पावलो न्हू, तो एक कुडतरकाराचो जयराम कॉम्प्लेक्स म्हणून प्रोजेक्ट तेन्ना येतालो, न्यू तो बांदताले जयराम कॉम्प्लेक्स म्हणून मेन रोडाकूच. थिंगा पावलो पळय, रायटान मरे हांवें वयर मरे टेंपल पळयलें, आमचो हनुमान टेंपल, बजरंगबाली टेंपल हनुमानाचें. आनी तेका पळय त्यो लायटी घातलेल्यो आहा ते पळयलें न्हू हांवें रायटान गाडी चलयता. सडनली हांव थिंगा रावलो, जस्ट ऑपोजीट टेंपल, ती जयराम कॉम्प्लेक्स बांदता थिंगाच रस्त्याक गाडी थांबयली. आनी हांव गाडयेंतलो देंवलो आनी असो रावन हांव पळयत रावलो तेका लायटींक. इतल्यो सुंदर लायटी त्यो आमच्यो मारुती टेंपलाच्यो. बजरंग बाली म्हणटा ते आमी, ताका बजरंगबाली म्हणटा, हनुमानूय म्हणटा,
आनी मारुती म्हणटा, तिनूय म्हणून एकूच देव तो आमचो. आनी हांव पयलीं तेजे जात्रेक वयतालो. हनुमान पळय म्हणटा न्हू, हांव मानता तेका. हांव जरी कॅथलीक, तुमी म्हणटाले हांव कॅथलीक जाल्यार ते हिंदूचे कितें उलयता काय म्हणून, बट दीस इज अ फॅक्ट वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल यू. हांव मानता हनुमानाक आनी आमी तेजे जात्रेक वयताले फ्रेंडा बरोबर. सगळे जात्रेक हांव मेर्शेसान वयताले. आनीक दुसरे म्हापसा बोडगेश्वर म्हणून आहा, तेजेय जात्रेक हांव फ्रेंडा बरोबर खूब फावट वयतालो. रातभर रावप म्हणजे भोंवप रे, बरी मजा खंय बोडगेश्वराची जात्रा आनी मारुतीची जात्रा मयांत. हांव थिंगा रावन पळय तें पयली न्हू लायट मारुती टेम्पलाची पळयत रावलो. बरी सुंदर ना, तुमी केन्नाय रातची वचून पळया नाल्यार रातची पळोवपाचें, ते दिसाचें न्हू. इतलें सुंदर तें टेम्पल पळय मारुतीचें न्हू, आनी तेजे लायटी तूं पळयत रावतलो तेका. सारकें कितें फील तूं खूंय आहा म्हणून तुका गमना, रिलॅक्स जाता मायंड तुजी. हांव तेका तो गाडयेंतलो देंवन पळयत रावलो पळय. अरे विटीन नो टायम म्हटल्यार आतां म्हाजी मायंड सारकी कूल जाली. हांव नको आतां कितें पळय तें एक्झॅक्टली तुमकां सांगपाक. हांव त्यो लायटीक मारुती टेम्पलाची लायटीक पळयत रावलो. हांव कंप्लीट निवलो, कंप्लीट नॉर्मल जालो. म्हाजे ते वायट टायणे पळय येताले न्हू, सुसायड करपाचें, हें करपाचें, तें करपाचें, सामक्यो गेल्यो. कंप्लीट कूल. तो मी नॉयच म्हणटा तशें जालो हांव सारकोच. कांय म्हाका व्हडलें कांय दिसोंक ना. हांव मागीर गाळ येयलो रे, हांव घरा येयलो. पण आतां म्हाका खूब वायट दिसता. कित्याक तें सांगता पळय. आतां हे मयांतले पळय भुरगे आहा न्हू, प्लीज डोंट फील बॅड. मयां म्हटल्यार सारकें ते माला म्हटल्यार ते मयांतले भुरगे सारके चड हुशार. आतां तुमी इतले हुशार आसून हें करून फायदो कितें? ते मारुती म्हाजो एक कितें आहलो रिक्वेस्ट पळय, मारुती टेम्पलाच्या फुडल्यान तें शेत आहा, दोंगर न्हू, दोंगरार वयर टेम्पल आहा, सकयल तें शेतान तें उदक भरोन भरलेलें आसता. तें उदक सदांच 24 वर आमचे 365 डेज थिंगा उदक आसताच. पयलें शेत दिसता म्हाका तें, आनी मागीर तो रस्तो हेजो तो मेन रोड. आतां तें तर तें फाटल्या दिसांनी आमच्या पयलींच्या मिनिस्टरान कितें केलें, तें शेत वद्दें पुरोवन कोणें भायले पार्टीक विकपाक केलें अशें म्हणून हांव आयकतां. आय डोंट नो हाव फार इट इज ट्रू. तें तिका मार्केट कितें हाडटा म्हणून. आरे तें तर तें पुरयलें शेत आनी वद्दें पुरयलां, ऑलरेडी पुरयलां. तें तर फूल पुरयलें आनी थिंगा तर कॉन्क्रिटाच्यो बिल्डिंगो बांदल्यो जाल्यार मारुती टेम्पलाची पळय ब्युटी आहा न्हू ती गेली. वॉट इज द पॉयंट? इतलें सुंदर टेम्पल मारुतीचें पळय, इतलें सुंदर लायटी घालून चकचकीत, आनी तुवें तर त्या शेतान तर बिल्डिंगार मेन रस्त्याक तर बिल्डिंगो बांदल्यो, तें टेम्पल दिसती पडचें ना, फाटीं पडटलें. देखून हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या मयांतल्या भुरग्यांक, एक तुमी नांव तरी दवरा आनी थिंगा एक तुमी आतां बाबुशाक दवरी जाल्यार काम जातलें. बाबूश इज द मेन, तेका कितें जायना म्हणून ना. आतां बाबूश तुमचो आमचो MLA. बाबुशाक तुमी सगळे वचोन तेका प्रेशरायज करून हें पास करून घेवपाचें. कितें म्हणून तें पळय उदक बसता न्हू, तें सारकें क्लीन करून थिंगा मरे ट्युरिस्ट स्पॉट करपाचो. बोटी ट्युरिस्टांक अशें पेदाल मारून भोंवता तसल्यो घालपाच्यो बोटी, आनीक बोटी घालून एक ट्युरिस्ट स्पॉट कहो, आनी सायडीन कोण तांकां शॉपां बापां घालूं येता. आमच्याच गोंयांतल्या भुरग्यांच्यान थिंगा बिजनेस करून बसों येता सुसेगाद. ट्युरिस्ट स्पॉट कहो केलो, धाकटे शॉपां घातले, आमचे यूथ आहा पळय ते सगळे मयांतले, आनीक ट्युरिस्ट येतले, आनी तशी ती आमची मारुती टेम्पलाची ब्युटी उरतली. गमलें न्हू. सो रिक्वेस्ट मयांतल्या भुरग्यांक बाबुशाक धरून, इज द ओनली बाबूश कॅन ओनली बाबूश कॅन डू दीस. आय डोंट नो अबाउट. पूण मागीर थोडे पुरयलेलें पळय, थोडे ते कोणें पयलींच्या मिनिस्टर पुरोवन ते मार्केट कितें हाडूंक वतलो. कोण आयकलां कितें हांवें कोणाक बिल्डराक दिल्लें भायले बॉम्बेचे. हांव नको हाव फार इट इज ट्रू, पूण तशें थोडें फूल पुरयलें आनी कॉन्क्रिटाच्यो बिल्डिंगो येयल्यो. मारुती टेम्पल गेलें आमचें, फाटल्यान पडलें. देखून एक रिक्वेस्ट, तुमी सगळे एकठांय जाया न्हू, पणजेकार आमचे मयांतले भुरगे. तुमी सदांच हुशार, एक हुशारकाय दाखया न्हू तुमी, आनी हें करून घेया आनी तो एक ब्युटी स्पॉट करून घेया. आनी कित्याक आमचें मारुती टेम्पल सदांच दिसतलें. ओके फ्रेंड्स, थँक यू फॉर लिसनिंग एंड टेक केअर एंड डू दीस वर्क. बाय.